मावळिंग्या जमनीचे हक्काचे प्रकरण बुधवारा बरेच तापले। चाळवल्ल्या 150 मावळिंगकारांनी जमनीचे मालकी हक्काचो मुद्दो घेऊन विक्रमराजे भोसलेचे घरा वचून घेराव घालो। सध्या हे जमनीची मालकी ताच्या ताब्यान आसा। ही जमीन मूळ बाबाजी राणेची। हो प्रश्न तडीक लावपाक लोकांनी ताका आयतार मेरेन प्रास दिला। आयतारा भोसले लोकांबरोबर बसका घेतलो म्हूण थारला। मावळिंग्या तणाव जाल्ल्यान मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स घालचो पडलो। आमच्या जमनीच्या प्रकरणाक लागून आमी सतत 2-3 फावटी आमची मिटींग बैठक जाली आणि आमकां एक राजू भोसले तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिवन खूब फावटी फटींगपणां केली। ताका लागून आयज तेंच्यांनी आमचो एक मेळ जालो आणि तेंच्यांनी आयज आमकां आश्वासन दिलें की आमचो जो जमनीचो प्रश्न आसा तो फाल्यांच्या येता त्या आयतारा 11 म्हणजे आमच्या कडेन उलोवप जातलें आणि आमचो जो प्रश्न आसा तो ते सोडोवपाचो प्रयत्न करया अशें आश्वासन दिलां। आमची मागणी आमची जमीन आमकां जाय अशी। हे राणे फॅमिली जी आसा पळय किंवा भोसले फॅमिली जी आयज आपले हे जमनीचेर आपलो हक्क म्हणून करून बसलेले आसा आणि ह्या लोकांक आयज तेंच्यानी हैराण करून सोडलेले आसा। एक गोष्ट जाली। दुसरी गोष्ट हेचेर खंय तरी आमी आवाज उठयता म्हणून प्रत्येकाचेर कंप्लेनी करून लोकांक हैराण केलेले आसा। ताका लागून आयज हे हांगा येवपाचें वास्तव हे कारण म्हणजे आयज तेच्या घरा कडेन येवपाचें कारण म्हणजे अशें की तेंच्यांनी खंय तरी एक 4 घरांक घेवन की त्या 4 घरांक घेवन आमी तुमचो विशय मोकळो करता म्हणजे आपल्या अशें उडून घेतले आणि आपूण तो विशय मोकळो करता म्हणजे तांकां कितें करपाचें आसा की ह्या गांवांत फुटाफूट करून सगळ्या गांवाची वाड लावपाची असो तांचो एक विशय आसा पूण हो आमी करूंक दिवचो ना। आतां आमचे जे प्रपोजल ह्या लोकांक आसा ते की जी लिगल मुणकारीयल घरां आसा ती पयलीं तुमच्या लिगली तुमच्या नांवार करून घ्या। दुसरें इल्लिगल हावसीस जे आसा जवळ जवळ 175 ती सुद्दां आमी तांकां कायद्यानुसार करून दिवपाक रेडी आसा। आणि तिसरें जी टेनंटेड एग्रीकल्चर लँड आसा जे ते लोक कसता ती सुद्दां टेनन्शियल एक्टा प्रमाणे एग्रीकल्चर एक्टा प्रमाणे ती कायदेशीर प्रक्रिया करून तांकां हस्तांतरीत करण्याचें आमी ठरयलां। पूण आतां एक प्रॉब्लम मेन जो असो आसा थोडे जे गांवांतले एंटी सोशल एलिमेंट्स आसा ते कितें करपाक सोदता आमची जी आतां उरलेली जी लँड आसा ही कंप्लीट उरलेली लँड ही प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची रावजी राणाचे जे हेर आसा त्यांची ह्या प्रॉपर्टीन हे जे एंटी सोशल लोक आसा ते ह्या लोकांक भडकवून ही प्रॉपर्टी गिळंकृत करपाची त्यांचे कारस्थान आसा। मराठी राजभाषेचे मुद्द्याचेर मगोचे फुडाऱ्यांमदी ताळमेळ दिसना। मगोचो अध्यक्ष दीपक ढवळीकर म्हणटा राजभाषेचो प्रश्न 27 वर्सां फाटीं सुटलो। कांय लोक राजकारण करपा खातीर भाषावाद उस्तितात। सांताक्रूज मतदारसंघात कांय कार्यकर्त्यांक मगोन घेवपा खातीर घडोवन हाडिल्ले सुवाळ्यान ढवळीकर उलयतालो। मगोक बहुमत मेळ्यार मराठीक राजभास करतले अशें कांय दिसां फाटीं मगोचे पदाधिकाऱ्यांनी मिडियाक उलोवन दाखयल्लें। ना आमकां एक जाय की बाबा तातूंत पास जावपाची शक्यता कितपत फक्त नांव गिल घातलें आणि आमी मराठीवादी म्हूण दाखयले हाचेर आमचो विश्वास ना। रिजल्ट ओरिएंटेड आसपाक जाय। ते फक्त बरें आसा की आमी घातलें म्हणून सांगपाक लोकांक वी डोंट वॉन्ट टू प्ले पॉलिटिक्स आणि मागीर ते तुमकां 21 सपोर्ट मेळपाना तो पर्यंत मी असेंब्लीन काय करू शकना ना डेफिनेटली। भाषेच्या प्रश्नाचेर क्लॅरिटी दिली। आता जे कोण तुमचेर टिका करतात तांणी हो वाद उस्तून काडचो न्ही अशें तुमकां दिसता काय? डेफिनेटली दिसताच जाल्यार वन ऑफ द राजकीय स्टंट करपाक सोदता ते तांकां खबर आहा राजकीय स्टंट म्हणून जेन्ना ते दुसऱ्याचेर बाण दवरून भाषेचो वाद काडटात तेन्ना तो राजकीय स्टंट आसा अशें म्हाका दिसता। तुम्ही कट्टू राजकारणी हे स्टंट करता अशें म्हळ्या भाशणात हे कट्टू राजकारणी कोण विष्णू वाघ बी असले ना रवी नायक आनी तेंचे सहकारी ते दिसता ते आज मराठी भाशेचे हेका। Do you think they would be successful? They would be successful in their stand? किती वाद हे करतात एक तर विषय सोंपला न्ही तो सगळ्यांनी मान्य केला। गुन्यांवकारी राजकीय फुडाऱ्यांक वेंचणूक लडोवंक दिवपाविशीं केंद्र सरकारान काडिल्लो अध्यादेश मंत्रिमंडळान निमणे फाटीं घेतलो। मंत्रिमंडळाची शिफारस आतां नव्यान राष्ट्रपतीक वतली। काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष राहुल गांधी हे अध्यादेशाक नॉनसेन्स आनी पिजून भायर मारपाचो म्हणिल्ल्यान बोवाळ जाल्लो। बुधवारा सकाळी राहुल गांधी आनी प्रधानमंत्री मनमोहन सिंगाची बसका जाली। ते उपरांत काँग्रेसीचो कोर ग्रूप मेळ्ळो आनी ग्रुपान राहुलाक तेंको दिलो। आतां विधेयकय संसदेन फाटीं घेतलें।
आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.